हे रशियन डिबोट केले हांकां, तरी आसतना पुलीस कांयच एक्शन घेना हांचेर. पुलीसा कडेन गेल्लो हांव कंप्लेंट दिवन, आतां 22 दीस जाले, इन्क्वायरी करता म्हणटा. कसली इन्क्वायरी करता? हेंचे कडेन पासपोर्ट विजा आहा, ट्युरिस्ट विजा आहा, तेचेरूच ते बिझनस विजा नासतना ट्युरिस्ट विजाचेर हे काम करता. हांकां कशें अलाउड करता? आमच्या गांवांत जर आमकां जर पोट भरना, भायले फॉरेनाक येवन हे रिपोर्ट केलेले मनीस जर हांगा येवन काम करता, तर तेंचेर इन्क्वायरी कांयच जायना. प्रूफ दिला आसता, तुमकां फोन नंबर दिला आसता, इन्क्वायरी कित्याक जायना हेंचेर? हे रशियन जर भायले येवन काम करता हांगा, जाल्यार आमच्या लोकांनी कितें करपाचें? ते डायरेक्ट वेबसायट ओपन करता आनी वेबसायटीचेर ते बुकींग घेता, बिचार भोंवता, ते स्कॅनर दिता आनी बुकींग घेता आनी सगळे ट्युरिस्ट घेवन वयता, भायले गाडी हाडटा, डॉलरांनी पयशे घेता आनी आमचे गव्हर्मेंट तांकां कांयच एक्शन घेयना हेंचेर. आमी कितें करपाचें? मागीर म्हणटा गव्हर्मेंट, आमी गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट उलयता. आमी गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट ना. आमकां आमच्या गांवांत आमी पोट भरूंक जाय, आमकां बिझनस आमकां मेळोंक जाय. आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागना आमकां बाबा पयशे दिया, आमकां पोट भरूंक जाय, आमकां हप्ते भरूंक दिया, अशें मागना. आतां एअरपोर्टार जाल्यार एअरपोर्टार तेंच्यांनी तिकेट वाडयली. कितें करपाचें आमी? एअरपोर्टार वाडयली तेंच्यांनी 5 मिनटांक, 2 मिनटांक, 3 मिनटांक, अशें कितें हे? 2 एअरपोर्ट आमचो. वास्कोचो एअरपोर्ट सेपरेट आनी हो एअरपोर्ट सेपरेट. गोंयान रूल कसो आहा तर? गोंयकारांक एक रूल आनी भायल्यांक एक रूल. नाल्यार आमचे एअरपोर्ट आहा तेंचो न्हू, प्रायवेट एअरपोर्ट म्हणटा न्हू, ते आमची गोंयची लायट तेका कित्याक? गोंयचें उदीक कित्याक तेका तेंच्या स्टेटीसून हाडून दी, उदीक हाडून दी, लायट हाडून दी, सगळें हाडून तेका. आमच्या गांवांत आमकां जर गोंयान आसून आमचें पोट भरना जाल्यार कितें करपाचें? हे टॅक्सीकारांनी खंय वचपाचें? टॅक्सीचो एकूच बिझनस, आमच्या टॅक्सीकारांचो एकूच बिझनस आमच्या गोंयकारांच्या हातीन आहा. तोय बिझनस तुमी काडूंक सोदतात? कितें करपाचें? आमी कितें करपाचें? लोकांक, गोंयच्या लोकांक विचारता, गोंयकारांनी खंय वचपाचें, खंय पोटां भरूंक वचपाचें? पळय महाराष्ट्रान, कर्नाटकान शेतकार बावडे ते शेतांक हे ना, पावस ना, कितें ना, रिणांक लागून वाडून गेले ते बावडे जीव दिता, आत्महत्या करता, फाशी दिता. तशी परिस्थिती आमचेर हाडूं नाका. सीएमा कडेन रिक्वेस्ट करता, हेचेर लक्ष दवर आनी दखल घे मातशी आमच्या गोंयकारांक लागून. आतां पळय एअरपोर्टार थंय आमचे 50 रुपया घेता पिकअपाक, थंय ड्रॉपाक पयशे ना. वास्को एअरपोर्टाचेर, दाबोलीम. आनी ह्या एअरपोर्टाचेर कित्याक हे इतले आमकां सतयता? कित्याक लागून हे? ना तेंची लायट आमची दिवपाची ना तेंकां, उदीक आमचें दिवपाचें ना, गोंयचें उदीक आमचें कित्याक तेंकां? आमकां जर अशें त्रास करता, तेंच्या गांवांत तेंच्या स्टेटीसून हाडून दी उदीक आनी कितें जाय तें लायट डायरेक्ट. तितकेंच गव्हर्मेंटाक सीएमा कडेन हंबल रिक्वेस्ट करता, मातशें आमच्या गोंयकारांचेर लक्ष दवर. हे इलिगल आमच्या मांद्र्यान भरपूर चलता, ते मातशें लक्ष दवर.